नमस्कार, गोवंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार। हांव दीप्तिका कोडकराच्या लंच टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो। म्हादय आनी वाघ संरक्षीत क्षेत्राचे बाबतींत गोंय सरकाराची खूब घाळपणां। पर्यावरण अभ्यासक राजेंद्र केरकारांची टिका। सुप्रीम कोर्टात घाळपणां जावपी ना हाची जतनाय घेवपाचो सरकाराक सल्लो। बाणस्तारी अपघाताचो तपास करपाक म्हाड्डोळेचे पुलीस नात सक्षम। फुडलो तपास पुण्या फाट्या कडेन दिवचो, कुमारजुंवेच्या आमदाराची मागणी। आयआयटी ही सांगेरूच जातली। मंत्री सुभाष फळदेसायान केलो दावो। रोजगार निर्मितीकूय मेळटलो वाव, मंत्र्याचें म्हणणें। वाघ संरक्षीत वाठार करपाक नगरगांवच्या लोकांचो विरोध। ग्रामसभेत जालो ह्या विशींचो निर्णय। राजधानी पणजे करतले सोलर सिटी। मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत यांची घोषणा। आणि 5 शारांनी मनयतले शिवजयंती। पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेची माहिती। आता खबरो विस्तारान। म्हादय अभयारण्य आनी वाघ संरक्षीत वाठाराचो विशय सरकारान गांभीर्यान घेवंक ना असो आरोप पर्यावरण अभ्यासक राजेंद्र केरकारान केला। कर्नाटकाचे कळसा, हलतरा, भंडुरा आणि सुर्ला हे धरण वसात बनाऱ्याचे काम नेटात चालू आसा। गोंय सरकाराच्या घाळपणाक लागून फुडले पिळगेचेर परिणाम जातलो अशी भिरांतूय तांणी उक्तायली। म्हादय जावं वा वाघ संरक्षीत क्षेत्र दोनूय विशयांचेर गोंय सरकाराक गांभीर्य ना म्हणपाचे पर्यावरण अभ्यासक राजन केरकर हांणी सांगले। कर्नाटकाचे चालू आशिल्ले काम पळयत जाल्यार ते तांकां जाय ते करपाक यशस्वी थारतले। गोंय सरकारान सुप्रीम कोर्टान केस मांडटाना घाळपणां जावची ना हाची जतनाय घेवप गरजेचें आसा अशें केरकार उलयले। ह्यो म्हादयच्या संदर्भान गजाली ज्यो सांगता त्यो पयलीं जश्यो सांगता तश्यो सांगत आसा की आमी हे करता, आमी ते करताले आनी कर्नाटकाक आमी रोखपाक यत्न करताले। पूण त्या अर्दान कर्नाटक जे आसा हो आपलो जो कळसा, भांडुरा, हलतरा आनी सुर्ला हे जे 4 धरणाचे प्रकल्प आसा, बंधाऱ्याचे प्रकल्प आसा ते पूर्ण करपाक नेटान लागलेले आसा। तेंच्यांनी पयशांची तरतूद जी आसा ती ह्या सरकारान जे थंय सत्तेर येयलेले सरकार आसा सिद्धरामय्या सरकारान तेंच्यांनी जशें निवडणुकीन अभिवचन दिल्लें त्या अभिवचनानुसार तेंच्यांनी पयशांची तरतूद केल्लेली आसा। आनी हो प्रकल्प जो आसा हो बेगोबेग पुराय जावन हुबळी आनी धारवाड ह्या तेंच्या 2 महानगरा खातीर उदक कमी पडटा तें उदक वळोवपाच्या नदरेंतल्यान तेंच्यांनी चाचपणी आसा ती सुरू केल्लेली आसा। आनी पयलो म्हत्वाचो टप्पो तेंच्यांनी पार केल्लो आसा तो म्हणजे म्हादय पाणी वाटप लवादान जो निकाल दिल्लो आसा त्या निकालानुसार तांकां रिवायज डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट करपाक जायतलो तो तेंच्यांनी करून ताका सेंट्रल वॉटर कमिशनाची मान्यता मेळिल्ली आसा। आता फुडें हे काम जे आसा हे व्हरपा खातीर तेंच्यांनी तशी सुरवात केल्लेली आसा। एका अर्दान आमचे गोंय सरकार आमकां सांगता की आमी म्हादयचें रक्षण करपाक सज्ज आसा। पूण म्हाका दिसता की आमी जर अशी घाळपणां बाळगून जर रावत आनी एकंदर आमची जी सर्वोच्च न्यायालया समोर आनी ट्रायब्युनला समोर ज्यो केसी आसा, स्पेशल लीव पिटिशन फायल केल्लेले आसा ते व्यवस्थितपणान मांडपाक जर आमी अपयशी थारले जाल्यार ताचे दुश्परिणाम जे आसा ते गोंयच्या वर्तमान आनी भवितव्यात जातले। आमी विसरपाक जायना की कर्नाटकातले जे मोहन कतर्की आसात तेंचे कावन्सील आसा आनी तेंचे सगळे जे वकिलांची फौज आसा तांकां पुराय कळसा, भांडुरा, हलतरा आनी सुर्ला ह्या नाल्याची कल्पना आसा। तेंच्यांनी त्या वाठाराक भेटी दिल्लेल्यो आसा। ह्या अर्दान आमचे जे वकिलांची फौज आसा तांकां ह्या प्रश्नाची गांभीर्य ना आनी तेंच्यांनी हे गांभीर्य जर हाडूंक ना, त्या वाठाराक भेट दिवंक ना। गोमंतक टीव्ही खातीर विराज कामत। बाणस्तारी भिरांकूळ अपघातात मरण पाविल्ल्यांक न्याय मेळचो म्हणून दिवाळेच्या थळाव्यांनी तशेंच कुंभारजुंवेचो आमदार राजेश फळदेसायान पोरणे गोंय कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट केलो। बाणस्तारी अपघाताचो तपास करपाक म्हाड्डोळेचे पुलीस निरीक्षक सक्षम नात। त्यांनी ह्या अपघाताचो तपास पुण्या फाट्या कडेन दिवचो अशी मागणी आमदार राजेश फळदेसायान केली। सोड
8-9 दिसांचो कितें तरी हें काबार जावन आयज ताका परत पण आमकां खंय नाल्यार खंय हे आमकां जस्टीस मेळपाक जाय कारण आमची म्हाजी भाव भयणां अशी ती ऑन द स्पॉट गेली आमी सदांच दिवाडे वयतना म्हाका फेरीबोटी कडेन रावतालो आमकां आयज पर्यंत आमी तितूंतल्यान सावरलेले ना आनी सावरोंकूय सोदना आमकां आमी जाय पडत जाल्यार आमी 2-2, 4-4 दिसांनी सुद्दां हांगा येवपाक तयार आसा पण आमकां न्याय जाय इतलेंच आमी आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन मागता आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन मागता आनी आमकां संपूर्ण आशा आसा आमच्या बरोबर आमकां न्याय मेळटलो आनी जाता तितले बेगीन आमी हे आमचे मागणे घेवन फाल्यां आमी वचोन आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवपाक आसा कारण मुख्यमंत्र्यान सांगलां आयचो एक दीस दी आपल्याक आपूण फाल्यां तुमी या आमी तुमकां मेळटा म्हणून आमी सगळे जमलेले आहा आमच्या आख्खे तुमी पळयला आसतले आयज जनसागर येयल्लो आसा ह्या प्रमाणे आमकां खंयच्याच परिस्थितीन आमकां न्याय हो मेळटलो आमी इतलेंच मागता आमी गोंयच्या साहेबाच्या पांया कडेन आसा गोंयचो साहेबूय आमकां न्याय दितलो अशें म्हणून आमी मुख्यमंत्री फाल्यां सकाळीं वचून आमचो डिमांड आहा सपोज जर ह्या पुलीस स्टेशना कडल्यान जर काडूत कारण अनफीट मनीस आहा तो PI जो मोहन गावडे म्हणून आसा तो अनफीट मनीस आहा कारण तेणी आन्सरां दुसरी केली आनी ते DSPनूय दुसरी जाली कारण संपूर्ण लोकांचो विश्वास तेंचो वयलो गेल्लो आसा म्हणून आमी सांगलां तांकां की आमकां खंयच्यान तरी जस्टीस जाय ना जाल्यार तें जें प्रकरण जें आसा आमच्या ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनान आमकां दिवचें किंवा क्रायम ब्रांचाक दिवंक किंवा CBIक दिवचें पण त्या पुलीस स्टेशन दीत जाल्यार आमकां हो न्याय मेळचो ना आयज सगळे कडेन IIT विशीं वेगवेगळे तर्क वितर्क करपाक लागल्या मात IIT ही जातलीच आनी ती सांग्यारूच जातली असो दावो सांगेचो आमदार आनी मंत्री सुभाष फळदेसायान परत एक फावट केला IITक लागून रोजगार निर्मिती तयार जातली तशेंच शैक्षणीक मळार सांगे तालुक्याचें नांव जावपाक पावतलें अशें स्पश्ट मत ह्या वेळार मंत्र्यान उक्तायलें हांगा IITचो संबंध येता खुबशे जाणांक इग्नोरन्सांतल्यान आमी म्हणटात की IIT विशयी नाना तरेचे तर्क वितर्क केले वतात IIT सारको प्रकल्प हो आमकां जाय म्हणून आमी अजून पर्यंत तो घट धरून आसात IIT जातली आनी सांग्यारच जातली हो म्हाका पूर्ण विश्वास आसा ह्या IITंतल्यान आमकां रोजगार निर्मिती जावपाक जाय आनी एज्युकेशना भितर सांगे भाग हो व्हड मॅपाचेर वचपाक जाय त्याच बरोबर सांगे भागां भितर आमकां शैक्षणीक सुविधा आनी शिक्षणाची प्रगती जाल्ली जाय मंगळारा नगरगांवच्या ग्रामसभेत सत्तरीत म्हादय अभयारण्य आनी टायगर रिझर्व नाका अशी मागणी लोकांनी करून थाराव संमत केलो टायगर रिझर्व वाठार केलो जाल्यार लोकांच्या शेताभातांचेर तशेंच लोकवस्तीचेर परिणाम जातलो देखून उच्च न्यायालयाचो आमी आदर करतात वाघ संरक्षीत वाठार करपाक नगरगांव पंचायतीन विरोध केल्ल्याचो थाराव सरकाराक धाडटली अशी माहिती नगरगांवची सरपंच संध्या खाडीलकरान दिली तेजे फुडें जे लोकांचें संवर्धन आसा न्हू ते लोकांचो विचार घेवन त्या जजमेंटान तुमी जर सारके वतात जाल्यार ग्रामस्थांक भितर जें प्राधान्य दिल्लें आसा की तुमी तें ठरोवचें म्हणजे ग्रामस्थांक पावर दिल्ली आसा की वायल्ड लायफ सेंच्युरी आनी कोर एरिया किंवा तो वाघ प्रोटेक्टेड एरिया आसा तेजे संबंदी ग्रामस्थांनी फुडें जे हें आसा सरावन तेजे निर्णय घेवपाचो असो तो हायकोर्टाचो वर्डिक्ट आसा सरकार आपल्या मार्फत सुप्रीम कोर्टान वयता तो सरकाराचो प्रयत्न आसा किंवा लोकप्रतिनिधीचो पूण ग्राम पातळीचेर आमकां आमच्या कडेन जे मर्यादीत आसा त्या प्रमाणे फाल्यां काळी संघर्श टाळपा खातीर आमी ग्रामसभा ते घेवं शकता तेजे विचार मंथन एकदां तशें न्हू हांगासर तालखंडान आमकां फुडें सुद्दां इम्प्लिमेंटेशन जाल्या उपरांत करचें हांव कितें म्हणटा पंचायती कडेन तुमचे कडेन मागता आनी सत्तरीच्या सगळ्या लोकां कडेन की गांव हे जे आसा आमचे ते स्वातंत्र्या पयलीं पासूनच आसा आनी आमच्या पुर्वजांनी ती वसयल्ल्या अनेकांची पोटां जी आसा ती ह्या शेतां भातांचेर आसा तेन्ना पयलीं गोवोरमेंटान विचार करूंक जाय हे जी उत्पन्न आसा आमच्या कडेन काय डॉक्युमेंट कांय ना आजून आमचे जे जाणटे लोक आसा ते आत्म्याने आसल्या कारणान ते डॉक्युमेंट करूंक पावना तेन्ना हेचो पयलीं सरकारान गोवा गोवोरमेंटान पंचायतीन स्टडी करपाक जाय तो तेंचो जे गांव आसा आमचे हे सगळे येयल्या पयलीं वेवस्थीत सायटी काडून आमच्या ताब्यांत दिवपाच्यो आमच्या शेतकाऱ्यांच्या आनी तेज्या नंतर तेंच्यांनी व्याघ्र प्रकल्पाचो विचार करपाचो अशें म्हाजें विचार डिक्लेअर करपाक जाय आनी एक वरान सगळे हे प्रोसेस पूर्ण करूंक जाय म्हणजे FRCच्यो फायली आसतात आनी कसल्यो आसता ते एक वर्साच्या भितर कंप्लीट करपाक जाय अशें तेतून आसा म्हणजे तें जातलें आतां पर्यंत हायकोर्टाक जें कितें सरकारानूच दिलां गोवा गव्हर्मेंटाच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान दिलां त्याच आधाराचेर ह्यो वर्डीक जाला म्हणजे आमी फुडें गेले कोर्टान जाल्यार फुडें कोर्टान हेच डॉक्युमेंट आसताले
म्हणटकीर कोर्टान आमी कितले टिकताले हेजोय एक डावट आसा. हेका आमी जर वेगळे पद्दतीन आमकां हे कोणा वांगडा झगडे मारून हे फावटी आमकां काय जावचें ना. मोर्चा काडले आनी कितें केलें हेतून काय साध्य जावचें ना. पण त्या वर्डिक्टान एक स्पेसिफीक उल्लेख आसा. हा डिसिजन सरकारने घेतला पाहिजे असं तरी आमचं प्रामाणिक सगळ्या पंचांचं मत ठरलेलं आहे. त्याच्यावरती तुम्ही काही तुमचे निर्णय असतील किंवा तुमचं काही मत असेल तर तुम्ही एकेकाने आपलं शांतपणाने जे काही मत असेल तर तुम्ही सांगू शकता. आम्ही हायकोर्टाच्या डिसिजनचा आदर करूनच पुढे जायचं आहे. तेव्हा सगळा हा निर्णय आम्ही ठरवू आणि त्याच्यावरती डिसिजन घेऊन हा निर्णय पुढे पाठवायचा आहे. तेव्हा तुमचा आम्ही मताचा विचार करतो आणि आदर करतो. कार्बन उत्सर्जन उणें करपा खातीर राजधानी पणजेक सोलर सिटी करपाची मोख सरकारान दवरल्या. हें धोरण फुडें व्हरपा खातीर पणजेकारांनी सरकाराक सहकार्य करचें अशें आवाहन मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलें. स्वातंत्र्य दिसा निमतान आयोजीत कार्यावळीत ते उलयताले. कार्बन इमिशन झिरो करपा खातीर 2050 पर्यंत राज्यांत 100% आरी करप हो आमचो मोख आसा आनी म्हाका निश्चितच खात्री आसा हो मोख कंप्लीट राज्यांत 2050 पर्यंत आरीचेर व्हरपा खातीर गोंयांतले म्हजे सगळे भाव आनी भयणी सरकाराक सातत्यान मदत करतले आनी आमी हो प्लॅन यशस्वी करपाक शकतले. आनी हाच्याच खातीर एसजीव्हीएन आसतले मिनी रत्न ह्या कंपनी कडेन MOU सायन करून थीन मेम्ब्रेन फ्लोटिंग सोलार PV पॅनल्स आसतले किंवा पंप्ड स्टोरेज हायड्रो पॉवर आसतले ह्या संबंधात गोंयांत काम करपाक सुरवात केला. गोंय सोलार धोरणांत आनी नेट मिटरिंग प्रणाली वांगडा ग्रीड कनेक्टेड सोलार प्रणालीच्या छपरा खातीर येवजणेत सहभाग हाडपाचो गोंयांत आरी उत्पादनाचे नवीन मार्ग सोदपा खातीर गोंय सरकार सातत्यात तात्पर आसा. त्याच बरोबर 4 दिसां पयलींच आमी पयला की पणजे सिटी ही सोलार सिटी जावपाची. फुडल्या 15 ऑगस्टाच्या पयलीं पणजे सिटी ही पूर्णतः सोलार सिटी जावची की रिन्युएबल एनर्जीचेर कन्वर्ट जावची हो मोख आमी दवरला. सगळ्या पणजेकारांनी ताका सहकार्य करचें. छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या राज्याभिषेकाक 350 वर्सां पुराय चल्ल्याचे निमतान राजधानी पणजे सयत म्हापशा, मडगांव, फोंडें आनी वास्को हे 5 मुखेल शारांनी शासकीय भोंवड्यार शिवजयंतीचो दवाजो मनयतले. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन अशी घोशणा केल्या. म्हापशे, मडगांव, फोंडें आनी वास्को हे 5 मुखेल शारांनी सरकार शिवजयंतीचो शासकीय दबाजो करतले. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन सांगले. सप्तकोटेश्वर धरून फोंडें तालुक्यांतली देवळां सुरक्षीत उरली ती शिवाजी महाराजांक लागूनच. शिवाजी महाराजांनी केल्ले कार्य कोणूच विसरपाक शकना अशें मंत्री रोहन उलयलो. हे वर्स एक्चुअली 350 वर्सां छत्रपती शिवाजी महाराजांची राज्य अभिषेकाची जाली आनी पर्यटन खातें आज सांगपाक उमेदीन सांगूंक सोदता की हे 350 इयर्स ऑफ राज्य अभिषेक जे कंप्लीट जालो ते छत्रपती शिवाजी महाराजांचे योगदान ते चिंतून आमची शिवजयंती जी आसा ती ह्या वर्सा पर्यटन खातें सपोर्ट करून 5 मेन टाउन्स पणजे, म्हापशा, वास्को, मडगांव आनी फोंड्यां साजरो करतले. ही जाणीव सगळ्यांक जावपाची गरज आसा की छत्रपती शिवाजी महाराजा खातीर आमची सप्तकोटेश्वर देवळा कडल्यान जी हिस्ट्री सुरू जाली ती पोंडा तालुक्यात समज आज पर्यंत आमची सगळी देवळां आसा जाल्यार ताज्या खातीर थंय उबी आसा. ताजें योगदान फक्त गोंया खातीर न्हय जाल्यार सगळ्यां खातीर आसा तें आमकां सगळ्यांक खबरूय आसा. आनी पर्यटन खातें ह्या वर्सा ल्हानशें कंट्रिब्युशन टुवर्ड्स द पर्सन छत्रपती शिवाजी महाराज तांची जयंती फुडें व्हरपा खातीर आमी काम करतले. आमची जे पुर्तुगेज तेंपा वयल्यान आमी जे हांगा आयले आमचें अस्तित्व तयार उरलें जाल्यार आमची देवळां गेली पोंडा तालुका पूण उरली साकार पोंडा तालुका. सप्तकोटेश्वर टेम्पल समज जालें जाल्यार फक्त छत्रपती शिवाजी महाराजा खातीर आनी छत्रपती शिवाजी महाराजान केल्लें योगदान कोणूच विसरूंक शकना. गोंयचो एकचार इबाडून उडोवपाचो कोणें यत्न करचो न्ही. गोंयांत धर्मीक तेड निर्माण करपाचो कोणें यत्न करता आसत जाल्यार सरकार ते कशेंच खपोवन घेवचें ना अशी शिटकावणी रोहनान ह्या वेळार दिली. असंतुष्ट लोक येवन नाका आशिल्ल्यो कृती करप आनी एक विविध वेगळेच तरेचें वातावरण करप हें केन्नाच गोंयां पळोवना, गोंयकारांनी पळोवना. आनी हो सरकार असले वातावरणाक पांय फुडें काडून दामून एन्श्योर करतलो की कॉम्युनल हार्मनी इज देर आनी त्या कॉम्युनल हार्मनी करपाक खंय फुडें वचचें पडलें जाल्यार हो सरकार तशी पावलां काडटलो.
गोंयान एका फाटोफाट एक घडिल्ल्या घडणुकांचे फाटभुंयेर मंत्री रोहन खंवटेन केल्ले स्टेटमेंट म्हत्वाचे आसा. आता गोंयचो धर्मीक एकचार तिगून दवरपा खातीर सरकार कितें भुमिका घेता तें पळोवचें पडटलें. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. काणकोणात चावडेर सरकारी शाळेचे पत्रे घालपाचें काम बार्रकारान आडायलें. बार्रांत सोरो पिवपाक येवप्यांक खंय नितळ वारें ना म्हणून बार्रकाराचो आर्ग्युमेंट. शाळा पयली काय बार्र काय म्हणून थळावे तिडकले. कायद्यान शाळेच्या 200 मिटरा कुशीक सोऱ्याचे बार आसपाक जायना. मात काणकोणा चावडेर मुळाव्या शाळे कुशीक तेकोन 2-3 बारां आसात. कायदो खुटयेक लावन शाळेच्या कुशीक बारां घालपाक कोणे परवानगी दिली काय म्हूण थळाव्यांक प्रश्न पडला. शाळेच्या कंपाऊंडाचे लोक पिवपाक बसतात आणि सोऱ्याच्यो बाटल्यो शाळेच्या आवाठान उडयतात. बाई भुरग्यांक शिकयतली काय सोऱ्याच्यो बाटल्यो आनी गुटखांची पाकिटां काडटली. पत्रे घालपाचें काम बंद उडयल्ल्या बार धनियाचेर कारवाय करपाची तिडकिल्ल्या थळाव्यांची मागणी. तुम्ही म्हाज्या उजव्या सायडीच्यान तुम्ही पळयलें आसतलें, उजव्या सायडीन 2 सोऱ्याचे बार आसा आनीक म्हाज्या दावे सायडीन कंपाऊंड आसा आनी कंपाऊंडाचे भितर 50 फूट सुद्दां नासतले अशे जाग्याचेर 2 सोऱ्याचे बार आसा. ही शाळा आसा, ह्या सायडीच्यान उजव्या सायडीच्यान 2 सोऱ्याचे बार आसा आनी दावे सायडीच्यान सरकारी प्राथमीक शाळा आसा. ह्या शाळेक 1ली सावन 4थी पर्यंतची भुरगीं शिकता. 27 भुरगीं ह्या शाळेंत शिकता. शिक्षा अभियाना वतीन फंड पास जाल्लो आसा आनी फंड पास जाल्ल्यान त्या शाळेच्या प्रमुखान हे पत्रे मारपाक सुरवात केल्ली आसा. पत्रे मारता सुरवात केल्या, पत्रे मारतना तांकां आडयलो, ह्या बारवाल्यान आडयलो की पत्रे मारनाका म्हण आमकां फ्रेश एअर मेळना म्हूण. पयलींच ही बार जी आसा ती शाळेंत तेकोन आसा आनी त्या टायमार ही लायसर कोणी दिल्ली आमकां खबर ना. जाल्यार सुद्दां कोण तरी त्या टायमार केली पातकां ती आनी आयज ती पातकां आमची भुरग्यांक भोगची पडटा. ती पातकां आमकां भोगपा नजो म्हण सर्व शिक्षा अभियानान एक बऱ्यापैकी बरें स्टेप घेतले. ताका आमी खरें प्रमोट करपाचें, आमी ताका सपोर्ट करपाक सोडून स्वता हे बारवाले लोकांक सायनी घेता की ते पत्रे काडचे म्हूण. अशे वेळाचेर ज्या शाळेंत हांव शिकलो, संजय कुमारपान ह्या शाळेंत शिकलो भुरगो, हांव कसो करून ते ओगी रावतलो. म्हागेलें ह्या बिल्डिंगेक म्हागेलें एक शॉप आसा, म्हागेली सायन व्हरपा आयले ती. हांव म्हणलें तितलो पिसू ना म्हणलें, आमगे शाळा बंद व्हरून तुमगे भायर चालू दवरपाक. म्हणटकीर हांवें तांकां सांगलें हांव तेजेर सायन मारच्यो ना आनी फाल्यां जर अशें चडत जर जालें एखादें तुमचें बार बंद करपाक पडटलें, पण आमची शाळा बंद जावपाक दिवपाना म्हूण. ऑथॉरिटी कितें करता? शाळा पयलीं काय ही बार पयलीं? कायदो कितें सांगता? अनकंट्रोल्ड एडमिनिस्ट्रेशन चल्लां, मतांचो दरबार चल्ला आनीक गांवचो रास जायत गेला. शिक्षण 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 म्हणटा आमी. आता टिचरीन सांगलें की ती हांगचेर बसून ती सोरो पितात आनी जे कितें गजाल खरी आमी पळयतात. भुरगे हांगा ती चिप्सां हेजी गुटख्याची पाकिट एकठांय करतात. पयलींची ती बाई गीता बाई आसली ती बी आपूण स्वता हें करताली, ह्योय बाई स्वता ते हें काडटाले. हें भुरग्यांक शिकोवपा आसात काय ती सगळी हाजी पॅकेटां गुटख्याची हें करपा आसा आनी भुरग्यांक हें शिक्षण मेळपाचें आसा काय कितें म्हण. जाल्यार गव्हर्मेंटान हातूंत एक सब्जेक्ट तो काडचो. कितें जावपा ती जी बार आसा त्या टायमाचेर बार लायसन लावंक दिवपा नाका आशिल्ली. ही पयलीं जाणटेल्यांक केली चूक म्हणटा तशी ही चूक कोण म्हणटा पळय आतां कोण भाटांक कोण दवरता आनी तो मागीर मुणकां त्रास करता तशी हे केल्ली चूक ही आमकां भोगची पडटा आमच्या भुरग्यांक. ही जावन आसा चावडेवेली सरकारी प्राथमीक शाळा आनी सरकारी नियमा प्रमाणे असो एक कायदो आसा की शाळेच्या 100 मिटराच्या अंतराचेर रेडियसाचेर जी अशी कृत्यां आसा, बार किंवा जुगार अश्यो गोश्टी आसपाक जायना ज्या कारणान भुरग्यांचेर तो प्रभाव पडटा. पूण हांगा आमी पळयला की सरकारी प्राथमीक शाळेच्या अवघ्या 10 ते 15 मिटराच्या डिस्टन्साचेर हांव तुमकां पळय दाखयतां 2 बारां आसा. 2 बारां आसा, हे एक बार आनी 2 बारां आसा. ही बारां हांगचे पिताले ते हांगा बसताले आनी हांगच्यान ग्लास उडयताले सकयल आनी अन्य जी गुटखाची कागदां अन्य सकयल उडयताले आनी ती शाळेच्या भुरग्यांक हांगा एकठांय करची पडटाली. आतां सर्व शिक्षा अभियानान एक फंड दिला ह्या शाळेक आनी शाळेन हें पळय सगळें बंद केलां. पूण हें बंद करता आसतना ह्या बारवाल्यांनी दादागिरी करून हें आडयलां बांदपाक. ताका लागून आतां जे एक स्टुडंट्स आशिल्ले जे चावडेवेले ते एकठांय जाल्यात आनी तेणी निर्णय केला आनी ह्या बारवाल्याक सांगलां की तेणी हें स्वता बांदून काडपाचो निर्णय घेतला. गोमंतक टीव्ही खातीर काणकोणच्यान बबेश बोरकर. 14 ऑगस्ट 1947 अखंड भारताचे एकूटके जाल्ले. परत एक फावट भारताची फाळणी करपाचे यत्न चल्ल्यात. हे यत्नाक यश मेळचें न्ही हे खातीर दरेकान अखंड भारताचें स्वप्न पळोवप गरजेचें अशें केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायकान म्हणलें. 14 ऑगस्ट फाळणी दीस हो काळो दीस असो याद करीत भाजपान विभाजन विभीषिका स्मृती दीस घडोवन हाडिल्लो. श्रीपाद नायक ह्या वेळार उलयतालो.
भारताची फाळणी जावन पाकिस्तान देश तयार जालो त्यावेळेर जे लोक पाकिस्तानात वचूंक नात आनी भारतांत रावले ते लोक परत देशाची फाळणी करपाचे यत्न करतात देखून हो भारत अखंड भारत उरप हे गरजेचे अशें श्रीपादाचें म्हणणें. अखंड भारताचे स्वप्न जे दोळोवंक आमी कित्याक दवरूंक जाय. भारताची सीमा खंय खंय आशिल्ली आमकां सगळ्यांक सांगपाची गरज ना. परंतु ब्रिटिशांनी जे काही कडू बियां जी रोवन दवरलेले आसात आनी ते जे आमी अजुनूय भोगतात त्यो गोश्टी अजुनूय आमी भोगतात. ते चुकीचे पायंडे काँग्रेसीन आनी त्या बरोबर ब्रिटिशांनी जे कितें केलें ते खूब ते खोल आसा. आमी तेजेर विचार केले ना तेची खोली निश्चितपणे कळटली. त्याच्या आधाराचेर आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें. तातूंत हो दीस जो आसा तो खरोखर दुर्दैवी आसा. त्या वेळी ते अशें वर्णन करतात आजचे प्रमुख वक्ते आमकां सांगतले तातूंत डिटेल वचना. परंतु हे सगळें स्वातंत्र्या बरें डिविजन थरलें चल्लें ताचे कॉन्ट्रॅक्टूय थरलें कशें तें स्मूथली जावचें हेंय थरलें. परंतु पाकिस्तानान खंय तरी हाजे 5% सुद्दां जे गोश्टी पाळयना आनी म्हणूनच लाखो भारतीयांक जिवन किंवा मेल्ले कितलेश्यो ट्रेनी मड्यांनी भरून येताल्यो त्या दिसा आमी पळयल्यो. सत्तेच्या अभिलाषामुळे आशेमुळे सत्ता ही कितें आमकां सत्ता बेगीन जाय या आशेमुळे भारतमध्ये खंय तरी खंड करून उडयली. उजवे भुजा ही भारतमातेची कापून उडयली. हे फक्त सत्तेच्या आशेमुळे दोन्ही साईड. हे सगळं करताना जसे म्हणल्याप्रमाणे जो करार झाला तो करार थंय चुरलो. परंतु गुंडगिरी आतंकवाद ह्या हातूंतल्यान आमच्या देशाचें चड नुकसान जालें. मंगळारा अबकारी खात्याच्या कर्मचाऱ्यांच्या वतीन भायल्यान येवपी आनी गोंया सावन भायर वचपी पर्यटकांच्यो तशेंच हेर गाडयो पत्रादेवी चॅकपोस्टाचेर तपास करताले. बेकायदेशीरपणान सोरो व्हरपी आनी हाडपी गाडयांची खर तपासणी केली. तपासणी केल्या उपरांत बेकायदेशीर सोरो मेळूंक ना अशें पत्रादेवी चॅकपोस्टावेलो ASI निलेश गावडेन सांगलें. सर हांगा तुमी कशा पद्दतीन चॅकिंग करता? जेन्ना आमी गाडयो येता तेन्ना गाडयो पयलीं हात दाखोवन सायडीन घेता. सायडीन घेतल्या उपरांत आमी पळयता सगळीं बॅगां चॅक करता बोनेट मागीर सगळें खंय आसा कितें सगळें चॅक करता आमी आनी पळयता आनी मागीर सोडटा आमी पळोवन. पूण दिसाक अशें कितें गाडयो मेळटा तुमकां जो आल्कोहॉल इलिगली वगैरे करेक्ट? इलिगल अशें कांय मेळना आमकां. एक दोन आसता त्यो पर्सनल आसता न्हू एक बॉटल प्रत्येक गाडयेक एका गाडयेन आसा? ना सगळे गाडयेन मेळना. पूण एकट्याक कितले बॉटल्स परमिसिबल आसा विथ रिसीट एक्स डिपार्टमेंटाचे? ओके. आनी हालीं अशी मोठी कितें कारवाय बीन जाली जावं मोठे कारवाय हालीं कांय ना. कितें एक्सायज डिपार्टमेंट सरीत एक आरोप लागता सर की तुमी सर हांगासर काय तरी हेका हेल्प करता ह्या गोश्टीक म्हणून ताका लागून तुमी कशें एन्श्युअर करता बाबा गाडयेन सोरो वयचो न्ही गोंया भायल्यान? सावड्डेच्या आमे उदक वाठारांतल्या चिर्याखणीत मंगळारा अमिता गांवकर हे 60 वर्सां पिरायेचे बायलेची कूड सापडली. 2 दिसां सावन ती बायल बेपत्तो आशिल्ली. बेपत्तो आशिल्ल्याची पुलीस स्टेशनात कागाळ नोंद करून पुलिसांनी सोद मोहीम सुरू केली. उपरांत मंगळारा सांजेर चिर्याखणीत ही कूड सापडली. कितें जालें? काल आमी रावता फोण्या आमची पावले ती काल सांजचो आमकां फोन येयलो 11:30 दरम्यान ती ना म्हणून गायब जाल्या. सो मागीर आमी सगळ्यांक इन्क्वायरी केली आनी मागीर आयज आमी सकाळीं हांगा आयले. हांगा आयल्यार आमकां कळ्ळें की चप्पल आसा तिजें. सो तिणें थंय उडी मारलो डावट सगळ्यांक. सो ताका लागून मागीर आमी पळयलें आमच्या पंचाक बी घेतलो हांगासरल्या स्थानीक पंचाक आनी आमी सगळी हें केली. पोलीस स्टेशनार गेले थंय कंप्लेन रजिस्टर तेजे पयलीं तेजे भाच्यानूय केल्ली कंप्लेन. सो मागीर पंच म्हणपालो तुमी चला आतां आमी वयर सरतना सांगता तितले आमी वचपाक परत आमकां फोन आयलो की ती गावली बॉडी बुबल्या म्हणून. पोस्टमॉर्टम आतां ती तिका सगळी फॉर्मेलिटी करून तिका आतां पोस्टमॉर्टमाक व्हरता. सगळे पंचनामो बी केला. स्वभाव बीन कसो? स्वभाव म्हणल्यार स्वभाव तसो बरो आशिल्लो. ती हांगा एकटीच रावताली. सो आमी सगळे मोस्टली आमचें घर कोड्रा. सो पयलीं हांगा आवय बापूय आमचें घर बांदलेलें. सो त्या घरान ती रावताली आनी तो भाव एक्सपायर जाता ती एकटीच रावताली. मंगळारा चल्ल्या वारका पंचायतीच्या बाल ग्रामसभेत वेगवेगळ्या विशयावेल्यान चर्चा जाली. वारका पंचायत वाठारांत जावपी विजेची समस्या सोडोवची तशेंच ग्रंथालय इंडोर खेळा संकुल आनी फुटबॉल मैदान उबारची अशी मागणी विद्यार्थ्यांनी केली.
मजगती विद्यार्थ्यांनी केल्ल्यो मागणी निश्चितूच पुराय करपाचो यत्न करतले अशें सरपंच आनी पंच वांगड्यांनी आश्वासन दिलें. आज आमगे वार्का विलेज पंचायत आमगे फर्स्ट टाइम हिंगा बाल सभा केल्या आमी कंडक्ट केल्या. सो आमी थोडे भुरगीं आज थोडीं जायलीं आनी हेजे मुखार भुरग्यां सांगिल्लें आनी भुरगीं आमकां जाय म्हण हिंगा पंचायतीन लायक तेगे कितें ग्रिवियन्सीस ऑर सजेशन आनी कितें तेंकां कितें रिक्वायरमेंट्स जाय ते आमी तांकां विचारलें. सो बेजिकली भुरग्यांक अशें कितें डिमांड्स आशिल्ले? डिमांड ती म्हणटाय लायक आमकां पीटी पिरियड एक जावो एकू आहा म्हणटाय ती. सो लायक दे वॉन्ट मोर आउटिंग आउटडोर स्पोर्ट्स आनी ताका इंडोर स्पोर्ट्साचेय मागीर तेणा कडेन आनी तेगे इशू आनीक आहा लायक इलेक्ट्रिसिटी पोतून वयता म्हण. लायब्ररी बीन कितें जाल्ली? आनीक तांकां लायब्ररी आहा तेंकडे बट तांकां सर्टन बुक्स नाय तेंकडे. वार्कीच्या पंचायतींत आज पयलेच फावटी एक बाल ग्रामसभा आमी आज घडोवन हाडली आनीक बरेच सुमार 30 तरी भुरगीं येवन पार्टिसिपेट जाली आनी आमी प्रोग्राम जे भाशेन तो केल्लो की सुरवातेक आमी आमचे बाय फ्लावियान तांकां बाल ग्रामसभाचे इम्पॉर्टन्स एक्सप्लेन केलें भुरग्यांक. तशेंच उपरांत आमचे 5 मेंबर शरण आलेमा ड्रग एडिक्शना बदली तेणें बरो टॉक दिलो भुरग्यांक द इफेक्ट्स ऑफ ड्रग्स एडिक्शन इन देयर लायफ्स. तशेंच हांवें बी एक प्रेजेंटेशन केलें वेस्ट मॅनेजमेंट इम्पॉर्टन्स ऑफ वेस्ट मॅनेजमेंटाचेर. उपरांत आमी भुरग्यांक इन्वॉल्व केले. भुरग्यांक आमी वी इन्वायटेड क्वेश्चन्स एंड ग्रिव्हन्सीस फ्रॉम दी स्टुडंट्स आनी पार्टिसिपेशन वॉज व्हेरी गुड. वी आर व्हेरी हॅपी दॅट चिल्ड्रन केम फॉरवर्ड आस्किंग क्वेश्चन्स आनी मुद्दे जे डिस्कस जाले म्हणटा ते भुरग्यान जे रेज केले म्हणटा ते इलेक्ट्रिसिटी. स्कूल चलता आसतना जायते पयसा लायट वयता आनी इट इज अ फॅक्ट. म्हणजे आमचे बॉडी वी आर वर्किंग ओवर टायम टुडे टू सॉल्व दीस प्रॉब्लम. वी आर वर्किंग अलॉंग विथ दी मिनिस्ट्री ऑफ पॉवर आनी आमी वायर बी आहा ते चेंज करतले बिफोर दीस इयर. म्हाका दिसता जायतो इम्प्रुवमेंट जातलो इलेक्ट्रिसिटी बदली. तशेंच दे स्पोक अबाउट अ लायब्ररी कित्याक वार्का एंटायर बेनावली कॉन्स्टिट्युएंसी बरी व्हडली लायब्ररी ना, कलेक्शन ना. स्कुलांत आसा लायब्ररी बट द बुक कलेक्शन इज लो. दिस वॉज ब्रॉट टू द अटेंशन ऑफ द पंचायत बाय दी स्टुडंट्स. ओके. तशेंच आनी एक भुरग्यांक स्पोर्ट्स फेसिलिटी आमकां जाय म्हणल्यार इंडोर स्पोर्ट्स फेसिलिटी स्पेशली फॉर द गर्ल्स. They have suggested that we have an indoor sports facility. As a panchayat body, we are on the lookout for space, land. आमचे कडेन जमीन ना म्हणटकच हो बी वावर आमी भुरग्यांचो मुद्दो जो वयर हाडलो तेजेर आमी वावर करतले and we will try to deliver this. लंच टायम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता आनी खंय अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात.